हांव आसा केळकारबाग सांग्या भागांक आनी तूं म्हाज्या फाटल्यान ही जी पळयता ही जी गाय आसा ती कॅनलाक पडलेली. आतां कुडचडे जे फायर ब्रिगेड आसा तेणी येवन तशेंच स्थानीक लोकांनी मेळोन हे गायेक तेजो जीव जो आसा हो वाचयल्लो आसा. ती पायक देवस्थान हांगच्यान 1.5 किलोमिटर आसा. थंय ती उदक पिवपाक गेल्ले कडेन खंय तरी कोसळून पडलेली. ती व्हांवत 1.5 किलोमिटर म्हळ्यार केळकारबाग हांगा पावली आनी मागीर ते हांगचे स्थानीक लोकांनी खंय तरी कुडचडे फायर ब्रिगेडाक आपोवन हाडले आनी मागीर आतां पळोवंक शकता तेंचे मदतीन हे गायेक वयर काडलेली आसा. आतां हे ज्यो गाय पडपाची जे प्रकरण आसा ही वाडत आसा. कारण म्हणल्यार आतां पळोवंक शकता आतां आमी जेन्ना एक खोटारले एक दादलो जेन्ना सेफ्टी रेलींग नासलेल्या कारणान उदकांत पडोन ताजो जीव गेल्लो तेन्ना म्हणलेलें की सेफ्टी रेलींग ना म्हणून खंय तरी अशे लोक पडटात आनी तांचो जीव वयता. मागीर पळय सेफ्टी रेलींग बसोवपाचें काम WRDन केलें पूण तें सगळे कडेन जालें ना. ते मदीं जे भाग आसा ते सोडून केल्ले आसा. खरें म्हणल्यार तें सगळे कडेन जावपाक जाय आसलेलें रेलिंगाचें सेफ्टी रेलिंगाचें काम. आतां पळोवंक शकतात हे मदीं नासलेल्या कारणान सेफ्टी रेलींग अश्यो गायो पडटात. आतां WRDन मदीं सोडलेले आसा गॅपां. आतां गायो पडटात. आतां हांगा लायट्योय बी ना कॅनलार आनी लोक येता वयताय बीन. आतां थोडे जाण मनीसूय पडोंक शकता. ते खातीर ज्या जाग्यांनी सेफ्टी रेलींग घालूं ना त्या जाग्यार सेफ्टी रेलींग घालपाची गरज आसा जेणे अशे अपघात जावपाना. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.